बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 13-8 ओळ आमकां सांगता. जेजू क्रिस्त काल आज आनी सदां सर्वदा तोच जावन आसा. जेजू क्रिस्त काल आज आनी सदां सर्वदा तोच. स्वामी जेजू क्रिस्त आमचो जिवन देव ह्या बोपो सक्रामेंतांत आमचे मदें हजर जाता आसतना ताका आमी मोगान स्वागत करून ताचें हजारपण आमचे मदें वळखून घेवया. गाऊन कन्नಡ गीत उन्नत देवनिगे आराधने, महिमेಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ದೇವಾದಿ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, राजाधिराजनिगे आराधने. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको K16 पान संको 150 पेज 155 K16. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವಾದಿ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಾಜಾಧಿರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವಾದಿ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಾಜಾಧಿರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಕೈಗಳ ಮುಗಿದು ಆರಾಧನೆ, ಶಿರವನ್ನು ಬಾಗಿ ಆರಾಧನೆ. ಕೈಗಳ ಮುಗಿದು ಆರಾಧನೆ, ಶಿರವನ್ನು ಬಾಗಿ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. मान होगला स्तुती अर्गा फौजल आमचो देव. त्या देवाक सर्गा संसाराच्या रचणाराक धन्याक आमच्या रायाक आमी आराधन करून समान बगोवया. आमकां समेत ताका पेटोवन दिवया. ಮೊಣಕಾಲೂರಿ ಆರಾಧನೆ, ಸಾಷ್ಟಾಂಗ ಬೆರಗಿ ಆರಾಧನೆ. ಮೊಣಕಾಲೂರಿ ಆರಾಧನೆ, ಸಾಷ್ಟಾಂಗ ಬೆರಗಿ ಆರಾಧನೆ. ಪುಷ್ಪಾರ್ಚನೆಯಲ್ಲಿ ಆರಾಧನೆ, ಜಯಘೋಷದೊಂದಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಪುಷ್ಪಾರ್ಚನೆಯಲ್ಲಿ ಆರಾಧನೆ, ಜಯಘೋಷದೊಂದಿಗೆ ಆರಾಧನೆ.
ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. महिमेवोन देवांसो सर्पद्वेधार सशक्तेवंत रायसो राय धन्य सोधनी बो पवित्र उंड्या रुपार बो पवित्र सक्रामेंतांत आमच्या मुखार हजर आसा. कीर्तनकार आमकां सांगता, कीर्तन 30:4 8व्या वळींत, Psalm 34 verse 8. साका आनी पळया सर्वेस्पोर कितलो स्वादीक. साका आनी पळया सर्वेस्पोर कितलो स्वादीक. ताका शरणां येतात ती सुभागी. सोम्या जेजू, ह्या सकाळींच्या वेळार तुजो मोग साकोंक तुवें आमकां फोव केलाय. तुज्या पवित्र हजरपणांत रावून तुका अर्घ होगलाप दिवन तुजी स्तुती करून तुजी महिमा वाखाणूंक आनी ह्या मुखांत्र तुज्या शरणां येवंक तुवें आमकां वर्तें भाग फोव केलाय. सोम्या, नाफो जाल्ले आमकां, अस्कस जाल्ले आमकां तुज्या मुखामळाचो परजळ पळोवंक तुवें दिल्ल्या खातीर सोम्या तुका आमी अर्गां दिता. आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत तुजी वर्ती योजना आसात. तुज्या खातीर म्हज्या मनांत आसली ती योजना हांव जाणा म्हणटाय. सोम्या, तुज्या बऱ्यापणा खातीर केल्ली ती योजना तुज्या नासा खातीर न्हय म्हूण सोम्या तूं आमकां सांगताय. एक बरोबर असो फुडार दिवच्या खातीर हांवें केल्ली ती योजना म्हूण सोम्या तूं परत परत आमकां जगयताय. ह्या सकाळच्या वेळार आमच्या खातीर तुवें आसा केली ती हर एक योजना आयच्या दिसा आमी स्विकार करूंक आनी ह्या मुखांत्र तुज्या कुशे खालती मान घालूंक सोम्या तुवें आमकां कृपा दिल्याय. ह्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता. कीर्तनकार आमकां सांगता, कीर्तन 9:5 पेज Psalm 95. या सर्वेस्पराक उल्हासान गावया, आमच्या तारणाच्या खडपाक वाखाणुया. स्तुती गितां सवें ताचे समोर या, गितां गायनांनी ताका वाखाणुया. कित्याक सर्वेस्पर वर्तो देव, सगळ्या देवा प्रास वर्तो राई. ताच्या हातांत आसात पृथ्वेच्यो गुंडायो, पर्वताचे शिखर ताचे. दर्यो तासो कित्याक ताणें तो रचला, ताच्या हातांनी घडलेली सुकी भुंय ताची.
येया मान बगोवया सरपडुया आमकां रचलेल्या सर्वच प्रमुखार दिंबी मारुया. कित्याक तो आमचो देव, आमी ताच्या सर्वाची परजा ताच्या हातान चलयलेल्यो शेळयो. तो आमचो देव, आमी ताच्या सर्वाची परजा ताच्या हातान चलयलेल्यो शेळयो. सुम्यान आमकां निरंतरी ताच्या मोगान बरोवन चलयला. आमी ताच्या मोगाच्यो शेळयो जावन ताणें आमकां स्विकार केला. ताच्या वर्त्या आशिर्वादांनी धेन्यांनी ताणें आमकां भरला. सुम्याची सदैनी आनी आशिर्वादां उडास करून आमच्या वर्त्या देवाक आमी ह्या वेळी वाखाणुया. गावन गीत वर्तो आमचो देव ताका वाखाणुया. वर्तो आमचो देव ताका महिमा दिवया. वर्तो आमचो देव ताची स्तुती गावया. वर्तो आमचो देव ताका आमी अर्घां दिवया. गीत संको H59 पान संको 102 पेज 102 H59. वर्तो आमचो देव ताका वाखाणुया. वर्तो आमचो देव ताका महिमा दिवया. वर्तो आमचो देव ताका वाखाणुया. वर्तो आमचो देव ताका महिमा दिवया. वर्तो आमचो देव ताची स्तुती गावया. वर्तो आमचो देव ताका अर्घां दिवया. वर्तो आमचो देव ताची स्तुती गावया. वर्तो आमचो देव ताका अर्घां दिवया. आमच्या वर्त्या देवाक आज आमी अर्घां दिता. ताची स्तुती आमी गाता. ताका महिमा दिता. प्रत्येक जावन आमच्या मदीं सबाज जाण आज तांच्या जल्मा दिसाचो उडास काडून धन्य देवाक आपले जिवीत समर्पण दिवन आसात. मार्क पिंटो निर्मार गातावन, आल्दन डिसोजा पेरमनूर टावन, विलियम डिसोजा बेंगलोर, रिचर्ड काडोजा आणि मार्क लुईस माही मुंबई टावन, स्टीफन पायस दांडेली टावन, शंभराक 1 वर्स असो दीस आज संभ्रमता सारा. शर्विन डिसोजा कुवेट टावन, डियान मस्करेनस वासई टावन 70 आणि 3 वर्सांचो जल्मादीस आचरण करता. सेबॅस्टिन फेर्नांडीस तशेंच आपलो जल्मादीस आचरता संतोष लोबो ओमजोत टावन. खाजर जिवितांत 30 आणि 5 वर्सां संपवून कुटुंबा जिविता खातीर आज आमच्या मध्ये अर्घां दिवन आसात. केनेथ आणि फेल्सी नोरोना बेंगलोर टावन, तशेंच स्टीवन आणि लिना डिसोजा पदुकोण टावन. हे आमच्या सर भाव भयणी खातीर आमी धन्य देवाक आज अर्घां दिवया. तांच्या जिवितांत तांणी केल्ली ती आश्चर्य विस्मितां वळखून घेवन आमी वाखाणया. सांगता आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबा जिवितांत सुम्याची बेसांवां वळखून ताका आमी महिमा दिवया. रचणार तो सर्ग संसाराचो, बापूय तूं आम्हा सर्वांचो, मोग करताय सगळ्या रचनाचो, घेताय तूं आमकां गोपाळ. वर्तो आमचो देव
ताका वाखानुया वरतो आमचो देव ताका महिमा दिव्या वरतो आमचो देव ताची स्तुती गाव्या वरतो आमचो देव ताका अर्गां दिव्या सरस्पर आमच्या देवाक आमी अर्गांनी होगलाब दिता विन्सेंट रॉड्रिगस पनीर हाच्या जिवितांत ताणें केल्ल्या सर बरेपणा पासून अमित फर्नांडीस आनी सोनिया नोरोन्ना मुल्कीतावन मर्लिन लोबो कोडियालतावन जविटा आनी तशेंच सॅन्सिया मरिया लोबो हाच्या बप्तिस्माच्या संदर्भार कुटुंबाचेर उरलेल्या सर्व आशिर्वादा पासून सोमी आमचो देव आमकां ताच्या वर्त्या मोगान आरावन धरता ताच्या कृपेन तो निरंतर आमकां भरता हर एका वायटाचे जैत व्हरूंक तोच आमकां आधार दिता केदींच तो आमकां निराश जावंक सोडिना आमच्या कश्टान वरान आमच्या पिडेशिदें सदांच तो आमच्या लागीं आसा तस आमच्या सोम्याक आमी अर्गां दिवया कितलो म्हजो मोग तुवें केलोय तुज्या पुता संवसारांत हाडलोय म्हजे पासत कुर्सार मेलोय म्हाका पातकांतलो नितळ केलो वरतो आमचो देव ताका वाखानुया वरतो आमचो देव ताका महिमा दिव्या वरतो आमचो देव ताची स्तुती गाव्या वरतो आमचो देव ताका अर्घां दिव्या वरतो आमचो देव वरतो आमचो देव ताका वाखानुया वरतो आमचो देव वरतो आमचो देव ताका महिमा दिव्या वरतो आमचो देव वरतो आमचो देव ताची स्तुती गाव्या वरतो आमचो देव ताका अर्गां दिव्या सांत पौल कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत जे आज आमी पयल्या वचपांत मिसाच्या बलिदानांत वचप आयकतले हांव ह्या पत्रांत आपल्या कश्टा विशयांत उल्लेख करून कसले सकड कश्ट सोम्या खातीर ताका अनुभव करूंक मेळ्ळे म्हूण आमकां सांगता तो म्हणटा लेख नातलेले मार हांवें केल्यात कितलेशे फावटी मरोन हांव वाचलां जुदेवलाकचे 39 मार 5 फावटी हांवें केल्यात 3 फावटी म्हाका रोथांनी मारलां 1 फावटी म्हाका फातरायलां 3 फावटी म्हजें तारू फुटलां 1 रात आनी 1 दीस दर्याच्या उदकांत हांव उरलां जायत्या म्हज्या पैनांनी म्हजे वयर आयिल्ले अपाय कितले म्हूण सांगचे अपाय औराचे अपाय सोरांचे अपाय म्हज्याच देशी लोकांतावन अपाय हेर जातीच्या लोकांतावन अपाय शहरांत अपाय रानां मोल्यांत अपाय दर्यांत अपाय घातकी भावांतावन आपले सगळे कश्ट सांत पौल उल्लेख करता आसतना समजून घेता सोम्याच्या त्या वर्त्या मोगा पासून
ताका एक सोसूंक मेळिल्लें ताचें भाग जावन आसा म्हणून. वर्तो सोम्याचो मोग ताच्या जिवितांत ताणें अनुभव केल्लो आनी ह्या वरवीं ताका कश्ट सोसूंक मेळ्ळ्या वेळार तो दुर्सोंक ना, तो निराश जावना, कंगाल जावना. बघा, सोम्याच्या त्या मोगाक सदांच आशेवन तो रावलो. हर एक ताचे कश्ट, ताचे दूख ताणें सोम्याक समर्पून दिले आनी सोम्या तें तो निरंतर बळवून जालो. सांगपुरो आज आमच्या जिवितांत सबार कश्ट आसात, सबार तरेचें दूख आमकां आसा. सबार संगती आमकां दोस्तात आमची मोत विरार करूंक, आमचें समाधान होगडोवंक कारण जावन तसले संगती सबार आमच्या जिवितांत आसात. पूण आज बापू सक्रामेंतान आसो जेजू जाणें सांत पावलाक बोळ दिलें, हर एका कश्टा दुखांत ताच्या मोगान थीर रावंक आधार दिलो, तो सोमी आमचे मदें आसा. तो सोमी आमच्या कश्टा दुखांत आमचो आसरो आनी आधार जावन आसा. म्हणलें सदां आमी वळखून घेवन ताच्या मोगांत सदांच रावंक आज ताची कृपा मागया. आज विशेश जावन तांच्या गरजा खातीर मागोवंक आमकां उलो दिलेलो आसा. क्लिफर्ड आनी रफायल रॉड्रिगस बेंगलोर टावन, रॉयडन लोबो बेंगलोर टावन, कार्मेन आनी प्रेसिल्ला गोम्स, तशेंच सबार आमचे भाव भयणी दुखा घडोवन आसात. विशेष ताचे अर्थीक अडचणी अनुभव करून आसात. कोरोना पिडेच्या मारेकार खरका वेळार निराश जाल्ले आसात. ह्या सर आमच्या भाव भयणीक ह्या वेळी सोम्याक आमी समर्पण दिवया. सोम्याच्या मोगांत सदांच आमी थीर रावंक, ताच्या कृपेन आमी जियोंक, हर एका वायटा विघ्नाक आमी फूड करूंक सोम्याचो आधार आमी मागया. गावन गीत जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां, सगळ्या काळजान हांव मोग तुजो करतां. संवसारान म्हाका कांयच नाका, तूं एकलो सोम्या दिरवे म्हाका. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां, सगळ्या काळजान मोग तुजो करता. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां, सगळ्या काळजान मोग तुजो करता. संवसारान म्हाका कांयच नाका, तूं सेकलो सोम्या दिरवे म्हाका. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. संवसारान म्हाका कांयच नाका, तूं सगळो सोम्या दिरवे म्हाका. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. सोम्या हांव तुज्या मोगाक आशेतां. तुज्या सारकें म्हज्या पेला थंय हांव देखूंक आशेतां. जाणें म्हाका दुखयलां तांकां काळजांतान बोगसून जियोंक हांव आशेतां. हर एकल्या थंय तुवें म्हाका दाखयलो तो मोग व्यक्त करून त्या मोगान थीर रावंक हांव आशेतां. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. तुजे सारकें पेल्या थंय देखता. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. तुजे सारकें पेल्या थंय देखता.
Sonsran maka kain senaka tun seklosomia dirve maka Jesu haun tuja moga kashita Sonsran maka kai senaka tun seklo somya dirve maka Jesu haun tuja moga kashita. Besumia Jesu Tu amka sasnik जीवित बसेलाय जो कोण तुझे ते एक जावन जियेता तो केदीच मोरसोना ससनाक जियेतलो म्हूण सोम्या त्यो बसयलाय आज आमच्या कुटुंबान अंतरलेल्या सर आमच्या मोगाच्या हांग सोम्या आमी तुका भेटयता पदेक जावन एलिझा देखून मुलुंड फुलगत्रीत आशिल्ल्या आत्म्या पासून आमी आज मागता सोम्या पदेक जावन सिल्विया डिकॉस्टा आनी शांती नोरोन्ना आनी रोज दी कुटिना आनी फुलगत्रींतल्या आत्म्या पासून मागोवंक उलो दिल्लो आसा मार्क रॉड्रिगस अलंगार देवादीन टायटस फरायस मंगळूर देवादीन बेनेडिक्टा बार्बोजा कारकोल वॉल्टर डिमेल्लो सुरतकल हेलेन नोरोन्ना सागर सालू संतान नोरोन्ना सागर हेनरी डी अल्मेडा मुंबई तेरेजा डी सोजा एलिंजे जोकिम सल्डाना क्रिस्टिन सल्डाना Dulcin de Souza, Peter and Lily Furtado, Stanley de Cunha, Sabina Quadras, Elizabeth de Cunha, Kulas de Souza, Lily de Souza, Kutmanda Antarlela Pasodo Ase, Mkamagong Sangla, Amy Rita de Souza, Florin Pascal Fernandes, Paul de Costa, थॉमस डिसोजा आमच्या सर भाव भयणीक सोम्या ससनाचे जिवे जे तुवें बसयल्लें आसा तें तूं फोव कर निरंतरी तुज्या संगातपणा जिवन अनुभव तांकां तूं दी आनी प्रत्येक जावन तांच्या कुटुंबांत असल्या सर मोगाच्या ताचें दूख तूं पुसून काड खरी बुजोवन सोम्या तूं तांकां लाभय जेजू हांव तुजें तें जियोंक शेता तुजें तें हांव जियोंक शेता जेजू हांव तुजें तें जियेता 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 तुजेच पासून रचलय म्हाका मेळच्याक एक दीस सरगार तुका जेजू हांव तुजें तें जियेता आमची सगळी ते सावा आमचे गरजो कितें काज जत्रेक आसात ते हर एक सोम्याच्या पांयां तळे आमी भेटया आनी खालतेपणी सोम्याचे आशिर्वाद ह्या वेळी आमी स्वीकार करया ദൈവികാന ബുക്കാന്ത് 822 പേജ് 27 संतोष बरीत काळजा आनी मोगा बरीत एकवटा भक्तीन आमी सरया भितर देवाच्या मंदिरा संतोष बरीत काळ
काळजा आणि मोगा बरीत एकवटा भक्तीन आम्ही सर्या भितर देवाच्या मंदिरा तुझ्या जेवना सुम्या आमकां तूं आपयताय तुजो सांगात बोगो व्हडतो अवकाश तूं दिताय मोगा भादान तुज्या आमचो एकवट कट करताय संसारिया पयना जीवित वागयताय बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमचे सवे आसो. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो प्रवेश गितान त्या मेतान गायले सोमी आमकां एकवट आयता पवित्र मिसाच्या बलिदानांत ताच्या मोगाच्या बांदांत आमी एक जावचे खातीर कितें व्हरतें एक भाग आमचे जावन आसा सोम्याच्या मोगाच्या बांदांत आमी एक जावन जिवचे. तर आज हें पवित्र बलिदान भेटयत आसतना त्या सोम्याच्या बांदांत आमी सदांच थीर रावूंक घट रावूंक सोम्याचो आदार मागया. आमचें तें कितें उणेपण आसा अस्कत काय आसा कितें आमकां परत परत वायटाक पातकाक उरते संगती आसात तर एक ह्या पवित्र आल्तारी समोर आमी दवरया. सोम्याच्या सक्तेन सर वायटाचे जैत व्हरोंक ताचो आदार मागया. आमची पातकां वळखून बक्षणे मागून सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर परवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून भगयो सदां सांगवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. देवा तुजेर पातयेतल्यांक तूं सांबाळताय तुजे विने कितेंच पवित्र न्हय कित्याकच मोल ना. अदीक अदीक तुजी खाकूल तूं आमकां दाखय आनी आतांच जावन आमचें काळी सदां बाळतेल्या देण्याचे दवरच्याक सरतल्या वस्तूंचो ह्या जिवितांत फावो तो उपयोग करूंक तूं आमकां वाट दाखय आनी त्या सुवातेन आमकां तूं चलोवन व्हर. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. साम पावलून कोरिंथकारां बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, सोबार जण लौकीक संगती विशांत आपली
बडाय उलयता जाल्यार हांवें तशें कित्याक उलयनाये. पूण कोणी मनीस आपली बडाय सांगूंक फुडें सरता जाल्यार पिशा बरी हांव हें म्हणटा, हांवूय बडाय सांगूंक फुडें सरता. ते हेब्रेवकार, हांवूय हेब्रेकार. ते इस्रायलकार, हांवूय इस्रायलकार. ते अब्राहमाचे संततीचे, हांवूय अब्राहमाचेच संततीचो. ते क्रिस्ताचे सेवाक मतीभ्रश्ट जाल्ल्या मनशा बरी हांव उलयतासो दिसता. हांव तांचे प्रास अधीक क्रिस्ताचो सेवाक. तांचे प्रास जायते चड हांव वावुरलां. तांचे प्रास चड फावटी बंदेत पडलां. लेख नातलेले मार हांवें केल्यात. कितलेशे फावटी मरण वाचलां. जुदेवालाकचे 39 मार 5 फावटी हांवें केल्यात. 3 फावटी म्हाका रोतांनी मारलां. 1 फावटी म्हाका फातरायला. 3 फावटी म्हजें तारू फुटलां. 1 रात आनी 1 दीस दर्याच्या उदकांत हांव उरलां. जायत्या म्हज्या पैण्यांनी म्हजे वयर आयिल्ले आपाय कितले म्हूण सांगचे. आपाय आवरांचे, आपाय सोरांचे, आपाय म्हज्याच देशी लोकांतावन, आपाय हेर जातींच्या तावन, आपाय शहरांत, आपाय राणा मोल्यांत, आपाय दर्यांत, आपाय घातकी भावांतावन, वावंटी भरीत वावर करून, कितल्योश्यो राती न्हीद कळोवन, भुकेन आनी ताणेन सबार उपवास काण, हिंव तडवून आनी पांगरण नासतना उक्तो पडोवन हांवें जायते कश्ट सोंसल्यात. ह्या आनी इतर कश्टां शिवाय म्हाका आसा दिसपडतो भार म्हणजे समेस्त पवित्र सभांचो हुस्को. कोण तो भाव अस्कत आनी हांव ताचे पासत अस्कत काय भोगिना. वा कोण एकल्याक वायट देख मेळत जाल्यार हांव संतापान लासना. हांव म्हजी शिफारस उलयतां जाल्यार म्हजी अस्कत काय दाखोवन दितल्या संगतीची हांव शिफारस उलयतां. देवाचें उतर हें. देवाचे ओडोपकार. श्लोक. सर्वाय कश्ट अनवरांतली सर्वेस्पर नितिवंतांक निवारता. सर्वाय कश्ट अनवरांतली सर्वेस्पर नितिवंतांक निवारता. सर्वेस्पराक हांव सदांच दिन वाचतलों. ताची वाखण स्तुती खळनासतना म्हज्या वांटांचेर आसतली. सर्वेस्परा वरवीं म्हज्या आत्म्याक होडवीक मेळटा. हें आयकून दुबळ्या धाकट्यांक संतोश जावं. सर्वाय कश्टां अनवरांतली सर्वेस्पर नितिवंतांक निवारता. म्हजे सवे मेळोन सर्वेस्पराची कीर्त गाजया. एका ताळ्यान आमी सक्कड ताचें नांव हरसिया. सर्वेस्पराक हांव मेळोन गेलो. ताणें म्हजें आयकलें आनी आयकून सर म्हज्या कश्टां अनवरांतलें म्हाका ताणें निवारलें. सर्वाय कश्टां अनवरांतलें सर्वेस्पर नितिवंतांक निवारता. ताचेर दोळे लावन रावलेले संतोश बरी जातात. तांची मुखां मळां लजेन केदींच भावनांत. कश्टतेल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली आनी सगळ्या अनवारा आकांतांतलो ताका निवारलो. सर्वाय कश्टांवरांतली सर्वेस्पर नितिवंतांक निवारता. उद्गार उबे रावया. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. आपूण दुर्बळी म्हणून जन आसात ती कितली बागी. सर्गींचें राजस तांचें. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा फरमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. त्यावेळी जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, संवसारांत तुमकां दिरवीं पुंजाय नाकात. हांगा कलंब मांडटा आनी कीड खाता आनी सोर खाण्णां घालन नागयतात. पूण दिरवीं पुंजया सर्गाक. थंय कलंब मांडना, कीड खायना आनी सोरां करना नागयनात. कित्याक जंय तुजें दिरवें आसा थंय तुजें काळिजी आसतलें.
दोळो कुडीचो दिवो. तुजे दोळे सारके आसात जाल्यार सगळें तुका कुडींत उजवाड आसतलो. पूण तुजे दोळे पाड जातीत जाल्यार सगळें तुजें कुडींत तुका काळोख पडटलो. तुजे भितर आसलो उजवाडच काळोख जायत जाल्यार काळोखूच कितलो भिरांकूळ जायनाये. देवाचें उतर हे वागणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावानो भयणीनो, जॉर्ज हॉरेस लॉरिमॉर म्हणलो बरयणार ताच्या बुकांत अशें म्हणटा, इट इज गूड टू हॅव मनी अँड थिंग्स दॅट मनी कॅन बाय. पयशे आनी पयशांतावन आमी कितें घेवंक शकता तें आमचे लागीं आसचें बरें म्हणटा तो. पूण तितल्या दिसा आमी ताणें रावलो जाल्यार आमी चिंता आसलो कळ्ळें बरें म्हणून. मुखार तो म्हणटा, बट इट इज गूड टू चॅक वन्स ए वायल टू मेक शुअर यू हॅवंट लॉस्ट द थिंग्स दॅट मनी कांट बाय. पयशे आनी पयशांतावन आमकां कितें घेवंक जाता, जोडूंक जाता, तें आमचें आसचें बरें. पूण आनीक एक बरें आसा तें आमी समजा जाय. तवळ आमी समजून घेवंक जाय की आमी पयशा फाटल्यान वचून कितें पयशे आमकां दिवंक शकनात तें आमच्या जिवितांत आमी हॉकडावन करून गेलां गे. सभा संगती गरजेची संगती जिवितांत मोगाचें न्हू, पयशा मुखांतर आमकां जोडूंक जायना तें. हें सत आमी जाणा जायचे. जेजू आमकां ह्या संगती विशयांत आज जागयता. सरकार दिरवी पुजया म्हणटा तो, संवसारांत पिंजय नाकात. फुलटनशी नवार्दीक प्रसंगदार आर्चबिशप तुमी आयकलां ताच्या विशयांत. ताच्या एका प्रसंगांत तो म्हणटा, सगळ्या भावार्थी लोकां मदें 2 वांटेकरी येत म्हणटा तो. भावार्थी लोक कोण देवाक पाती येता, 2 तरासो लोक थंयसर आमकां पळोवंक मेळटा. एक तरासो भावार्थी लोक तो म्हणटा, इंग्लिशांत म्हणटा, दे आर दोज हू फिट गॉड अरावंड देयर लायफ. आनी दुसऱ्या तरासो लोक तो म्हणटा, आर दोज हू फिट देयर लायफ अरावंड गॉड. दोज हू फिट गॉड अरावंड देयर लायफ म्हळ्यार देवाक तांच्या जिवितांत जागो आसा, पूण जो जागो देव तांच्या जिवितांत आशेता तो जागो तूं दिवंक तयार नात. खंय एका कोनशाक जागो ती दितात, ट्रायंग टू फिट गॉड अरावंड देयर लायफ. पूण अनेक तरासो लोक तो म्हणटा, भावार्थी लोक, दोज हू फिट देयर लायफ अरावंड गॉड म्हळ्यार देव तांच्या जिविताचें केंद्र जावन हो भावार्थी लोक घेता आनी देव कितें आशेता आपल्या जिवितांत तें करूंक ते फुडें सरता. म्हज्या भावनो भयणीनो, तवळ आमच्या जिवितांत आमी नदर घालून आमी भावार्थी म्हूण आमकां सांगता आसतना आमी खंयच्या पंगडांत आसांव, तिशीन इशीन वचून आसावंगी, थोडे फावटी ह्या सायडीक थोडे फावटी त्या सायडीक आमी घुंवून आसावंगी, हें आमी सारूंक जाय. संवसारांतले संगती आमी उपयोग करता आसतना, संवसाराची ती आशा, संवसाराचे वस्तू आमी उपयोग करता आसतना त्या वस्तूंक आमी लबदोन जेवन आसावंगी. ह्या त्या वस्तू थावन मेकळे जावन देवाक आमच्या जिविताचें केंद्र जावन घेवन आमचे जिणेची मेटां काडूंक आमी तयार आसावंगी. हें सांगून मोगाच्या भावा पर्यंत तवळ केदाळ आमी सारता. तवळ आमची आध्यात्मीक जिवीत थीर उरता, घट उरता. सव्या अवस्वरांत समातेवाच्या जेजू आमकां आमच्या आध्यात्मीक जिविताच्या वाडावळीक कितें चड गरजेचें त्या संगती विशयान सांगता. आनी हें भोव गरजेचें जावन आसा. आध्यात्मीक जिवितांत आमी वाडत जाय तर देव आमच्या जिणेचें केंद्र जाय जाय. आनी ह्या खातीर मोगाच्या बाबून आज सोम्याचो आदार आमी प्रत्येक तरान मागया. सांत पावल आमी आयकलें पयल्या वाचपांत, सभार कस्त कायले अनवरां ताका आयली, पूण सोम्याक ताच्या जिणेचें केंद्र जावन ताच्या मोगांत तो थीर रावलो. आनी हर एक ताका कश्ट दूख ते अनवरां पिडाशिडा सोसूंक सोम्यान ताका बोळ दिलें. तो सोमी आमचे संगी आसा. आमी ताच्या मोगांत थीर रावून ताका आमच्या जिणेचें केंद्र करून जियोंक ह्या पवित्र बलिदानान ताचो आदार आमी जोडया.
धन आमचे उपसितां बापा मोन आमचे अर्पितां तुका धन आमचे भेटयतां तुका कान घे बापा वाइन उंडो तुका भेटों सो साक्ष आमच्या कष्टा वावरासो घे तू मोग आमच्या काळजांसो कान घे ये बापा निमान्या रक्तासो थेंबो जालो गुड तुझ्या मोगासो तो sacrifice भेटोंसो कान घे बापा म्हज्या भावानो भयणीनो आज आमी भेटोवचें बलिदान ह्या वंड्या वायना सोवे आमच्या सतसावानी गरजा सोवे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवे सर पदवीदादे बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां आमी मागया हे तुमच्या तंत्रें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी पवित्रच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घे सर्वेस्परा तुज्या उदारपणान आमकां दिलाय ती देणी आमी तुका ओपतांव ती तूं दयेन मानून घे ह्या बलिदाना वरवीं आमकां ह्या संवसारांत पवित्र कर आनी ससनाच्या सुखाक पावय हें आमी मागतांव आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाचे देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो वो काही दोनी तिसोने आमच्या फायद्यासो मोगान आमी ताचें मरण संभ्रमतांव जिवा बाबार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगडतांव तर बरवशान ताच्या महिमेवंतेनाक अत्रेकतांव देखून आतां देवदूत आनी भक्ता संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतांव पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय जय ओ सर्गी तुका जय जय बापा करूस तूं पवित्र तुनसू सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस्त मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासोत समर्पूंची तेच पोरी जवान जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक खराचें हें रगत पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासोत आनी सुमेस्त मनशा पासोत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासा करात भावार्थाचो घुट परगटुया सोमी जेजू मेलो सोमी जेजू मेलो सोमी जेजू जीवन जाला ओ भावार्थाचो घुट आमी परगटाव जेजू नव्या येतलो
बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जिवनपणासो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सदवणीची काल्स तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्पराक प्रतिमेचे विस्तारलेले ज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा पिटर पावसोलान आमच्या गोळी बापा आनी सुमेज त्या जाकी वर्गां बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरवो सोदून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर आमच्या कुटुंबाने अंतरलेला आमच्या मोगाचे समुडास करया तांकां आनी दिसते कधी मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फोव कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अवकार मरे देवाचे माये संगाती भगवन जुजे तिचो पती भगवन धर्मदूत भगवन दानव जॉन्सन जुजेफ नाडा मिर्सन एसविडीचे सर मार्तीर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोम्याच्या मोगां सदांच स्थिर रावून आमी जेवच्याक सोम्यान शिकयल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाचो आदार मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवारे सर्वेस्परा सर वायटांतली सर विघ्नांतली सर अनवरांतली सर तराच्या खंत बेजारांतली पिडे शिडेंतली आमकां तूं निवारे दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आनी बरी भलायकी आमकां तूं दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवोशान नत्रेकतेलांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय सम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी ह्या संगसरे कुटुंब जावन जमलेल्या आमकांय तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय सम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच स्थिर रावूंक आमकां शत्रेगाचेर दिश्ट घाल तुजे कुशे प्रमाणे आमकां सुमेस्तांक शांती समाधान दी आनी एकवटान सांबाळ जो जियेताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सोम्याची शांती सदां खाल तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो मोगासो एकवटाचो गुर्तू जावन सोम्याची शांती एकामेका पाठोवया क्रिस्ताची शांती तुमकां देवाची शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाची शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाची शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचे पासोत कुसार मरोवन पुनर्जीवन जावन आमकां जिवीत दिल्लो तो सदांच आमचे संगी रावून आमकां सांबाळून सोलोवन व्हरचो तो देवाची ती शेळी संसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेत एक वरचे आमी सर सुभागी सम्या तुमचे देवचे म्हाका फोवना मुद्दानच म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू आमेन Gisanko E9 page 51 जेजू मोच्या देवा जेजू मोच्या राया जेजू मोच्या जीवा मोच्या देवा मोच्या सर्वा जेजू मोच्या देवा जेजू मोच्या राया जेजू
जेजू मोच्या जीवा, मोच्या देवा, मोच्या सर्वा, खंयसर वचूं हांव सोदून बरी भलायकी, तूंच वयस म्हजो सोमिया, गूण कर म्हाका वेगी, जेजू मोच्या देवा, जेजू मोच्या राया, जेजू मोच्या जीवा, मोच्या देवा, मोच्या सर्वा, मोच्या देवा, मोच्या सर्वा. आमचे काळजान बिडार करूंक आयल्या सम्याक आमी स्वागत करया. मोगाळा जेजू, मोगळा जेजू, तुंबो पवित्र सक्रामेंतांत तुंबो पवित्र सक्रामेंतांत खरो सजर आसाय म्हणून पातयेता. खरो सजर आसाय म्हणून पातयेता. हांव सर वस्तू प्रास हांव सर वस्तू तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक आसा दितरी तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक आसा दितरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजान तूं ये. आत्मीक रितीन तुमच्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयो न्हू. तुमच्या काळजांत आसाय म्हूण पातयो न्हू. तुका हांव वेंगून धरता तुका हांव वेंगून धरता आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटी जाता. आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजें ताव न्हू. जेजू तुजें ताव न्हू. केदेंकच हांवें वेगळ्या सार जावंक केदेंकच हांवें वेगळो सार जावंक तूं म्हाका सोडी नाका. तूं म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा तुज्या पुतान आपल्या कश्टा मरणाच्या उडासाक उतरावरत्या मोगान आमकां घडोवन दवरला तो संस्कार आज आमी संभ्रमला. ताचे वरवीं ससनाचें जिवीत आमकां मेळाशें कर म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवय आसो. सरपोद वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. काळजाये जेजूच्या पातक्या बुजवणेच्या मोगान सगळे स्लासच्या आमकां सांडू नाका. मोगान सगळे स्लासच्या आमकां सांडू नाका. वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजा. वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजा. मोगाळ पुता सोवे अवकार मर्या शिवादी बघीन कृष्णाचे कृपेने रमका आमचे देवा आमचे बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन.